काढून घ्या तुम्ही टॅब लेवल वॉटराचे इन्वायरमेंटल इम्पॅक्ट पळया वॉटर टॅबाचे लेवल पळया किती परिस्थिती आहा ती जाल्यार तुम्ही काय करना स्टडी हाडटा आनी लोकांच्या माथ्यार हाडून तकयता म्हणजे महिलांक तुम्ही त्यांची परिस्थिती पळया त्यांचे इन्फ्रास्ट्रक्चर पळया त्यांचे लिव्हिंग स्टँडर्ड पळया त्यांची बेसीक एम्युनिटीज पळया कितें करता आयज कास्ट सेन्सस चालू जातले ताचेर पळया तेजे तुम्ही लोकांक रिजर्वेशनाच्या सिटाचेर उलयता आतां पयलीं महिलान पणजी आमची म्हाका दिसता आयज तिचो बड्डे मिसीस राणे येयली आनी ती हें करताले लोकांक आतां लोकांक खूब जाण चलवा तुमी कित्याक केलें आमकां खबर ना आमकां यो म्हटलें म्हणून येयल्या आतां तितून एक दोन तीन महिलांक बाबा खंय तरी एक्सिडंट जालो ती GMC नासलेली कोणाची बँड म्हणलें म्हाका दिसता आमच्या मुरगांवची जाल्यार हे लोकांक जबरदस्ती हाडटा आनी हे गोंयची जी शांततायेची काबार करूंक सोदता म्हणजे कॉन्ट्रोवर्सी करूंक सोदता एक्चुली तर रिजर्वेशनाच्या बद्दल हेणी सांगलें की 547 ऑलरेडी आसा पार्लमेंटान सीट आसा लोकसभेन तितून 2023 पास जाले तितूनच रिजर्वेशन दिया न्हू 30% लेडीजांक ते दिवंक कित्याक सोदना आतां 800 तुमी तितून ती वाडोवंक सोदतले जाल्यार तेचे बेजीक तुमी बाबा कितलो खर्च जातलो तेजेर तुमी स्टडी केल्यार आयच्या परिस्थितीन हिंदुस्तान त्रासान पडलेल्या गोंयची परिस्थिती आनी बिगडा 35,000 crores ऑफ रुपीज आमी रिणान पडलेले आहा आमचे प्रकल्प येता तेचे कंप्लिशन कांय ना नोटिसीस कांय ना आयज एक मनीस जन्माक येता ताका मागीर 2 लाखां वयर ताका कर्ज घेवन येता आनी हे लोक मजा मारता आयज हांगा तुका खरें सांगता कारापूरची बायलां महिला हांगासर रस्त्यार आनी रोडाक पडला आनी हो चीफ मिनिस्टर राजा आयज वास्कोन थंय समर फेस्टिवलाक वयता म्हणजे हो मजा मारता हाका कांय पडलें ना बारीक लोकांचे म्हणजे बारीक जशें म्हटलेलें आसा की चाणक्यान म्हटलेलें आसा की एक जर बारीक मनीस जर सपोज रडटा जाल्यार राजाक तुका सुखी जावपाक हें ना तुका रायट ना तुका आनंदीन रावपाक रायट ना तुका पीस दिवपाक रायट ना जो पर्यंत ह्या महिलांक जाल्यार आमच्या लोकांक एक मनशाक जर त्रास जाताले जाल्यार हजारांनी लोक आयज त्रासान पडलेले आसा जाल्यार आमी सगळ्या लोकांक अपील करता OBCचे ST SC आनी बाकीच्या लोकांक पॉलिटिकल लिडरांक आमकां एक मोठो मोर्चा व्हरपाचो गरज आसा TCP नासली जाल्यार हांगा प्रकल्प आतां आयकलेलें की तेंच्यांनी तें कॅन्सलेशन कितें घालपाचें आसलेलें आयज मिटींग आसलेली जाल्यार तेंच्यांनी डिले केलें कारणां भशेन डिले केलें म्हणजे लोकांचे नांवां लोकांची जी जनता जी आहा लोकांचे जे मुनकार एक्टाक आला तेंचें उल्लंघन करीत वयता म्हणजे गोंयच्यो प्रजाचेर अत्याचार जाता ज्या परिस्थितीन हो गव्हर्मेंट चल्ला हो गव्हर्मेंट डिजास्टर करतलो गोंयची नाशाडी करतलो गोंयची शांतताय आनी गोंयची जे भावार्पण आहा हें आदरपण आसा ते ऑल ओवर गोंयान आसा ऑल ओवर इंडियन नांव आसा ऑल ओवर वर्ल्डान नांव आसा ते काबार करपाक सोदता म्हणून आमी अपील करता लोकांक वांगडा रावया आनी जे कितें वायट करता हो गव्हर्मेंट तेचेर निशेध करया आनी हांकां बूथ शिकोवपाची गरज आहा ती बूथ शिकोवया देव बरें करून मणेरकर वास्को आमी हांगा स्पेशल बिचोली तालुक्यान कारापूर सरवण हांगा आयल्यात हो एक मोठो मेगा प्रोजेक्ट म्हणून कितें तरी चालू केला सांगपा म्हटल्यार महिलांचें आरक्षण महिलांचें संरक्षण महिलांचे सन्मान हे सगळें उलोवपाचें तेंचे प्रॅक्टिकलान कितें भोगपाचें हे रस्त्यार हाडून बसोवपाचें खंयच्या गांवांत तुमी खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी महिलांक रस्त्यार हाडून बसोवंक ना हे रस्त्यार हाडून बसोवपाक तुमकां आतां फुडें लिडर केल्ले म्हाका सांग हे कौलारू घरां आसा म्हजें घर कौलारू घराचें RCCचें घर ही योजना काड मरे अरे म्हजें घर म्हणून तांचे कौलारू घरां मरे ताका उदक जाय पाणी जाय तांकां सफिशियंट कोटा ताचेर विचार कर मरे हे कितें तूं बायल्यांक हाडटा आनी हांगा इस्टाब्लीश करता बायल्यांक हाडटा तुका भायले जाय कित्याक तुज्या बेनिफिटीक आनी हांची बेनिफीट ही रस्त्यार बसपाची हांची वोट घेवन तूं जालो मरे लिडर जालो आतां पळय मरे हांचेय मातशें पळय मातशें म्हणजे कितें हांगा बसोवपाचें मातशें पळयता तूं चड काय हांव उलयना समजून घे बेगीतल्या बेगी डिसिजन कर आनी आमकां न्याय दी हे सांगून हांव 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं बसात बस आयज आमी कारापूर ह्या गांवांत येयल्ले आहा ऑफिसीस डिपार्टमेंटाचे आमचे बरोबर आमचे बर्थडे आहा आमचे प्रेसिडेंट ऑफिसीस जाल्याचे आमी पळयता कारापूर गांवांत
जो धाकटो हो गांव आहा ह्या गांवान जेका लोक आदी पासून आहा ते बरे सुशेगाद रावतात, पूण आयज एक व्हडलो प्रकल्प येवपाचो आहा, त्या प्रकल्पाक लागून लोक बाबडे सगळ्या रस्त्यार येयल्ले आहा. ही परिस्थिती पळयत जाल्यार दिसता की हे लोकांक सुशेग दिवपाक गव्हर्मेंट आहा पळय ते कोणाक सुशेग दिवंक सोदिना. हांकां जे लोकांनी बाबड्यांनी वोट दिवन आयज जिखोवन हाडलेले पळय ते लोकांक आयज नाचयतात, तांकां दाखयतात तुज्या वोटाचो आमी पळय तुमकां मोबदला दिता पळय, अशी परिस्थिती ह्या लोकांची केल्ली आहा. आयज लोक सारके विटोवन बाबडे हांगा बसलेले आहात. कितलेशेच दीस जाले, आयज ते म्हणटा पंचायती कडेन गेले, पंचायतीन म्हणटा रेजोल्युशन घेतलां मागीर ते रिवोक करता म्हणून, पूण आजून पासून रिवोक जावंक ना म्हणटा, ना म्हणून नोटीस धाडूंक ना. पूण हांव नको हे गव्हर्मेंट कितें करूं सोदता, जावं ही पंचायत कितें करूं सोदता, जो हांगासरलो MLA कितें करूं सोदता, MLA आयज पासून खंय तांकां मेळोंक येवंक ना. म्हणजे इतले दीस हे लोक बाबडे हांगा बसल्या, तुका त्या लोकांनी वोट मारून हाडला की आपलें काम करपाक लागून, आपणाचे जेन्ना डिफिकल्ट आसता तांचो प्रॉब्लम सॉल्व करपाक लागून, तो प्रॉब्लम तांकां आयज दिसता की हे प्रकल्प वाडोवन तांचो गांव पिड्ड्यार जाता, म्हणून ते लोक हांगा येता जाल्यार तुजो प्रॉब्लम तुवें तांकां येवन ते बाबा तुजो प्रॉब्लम आपूण सॉल्व करपाक रेडी आहा म्हणून सांगूंक जाय. कित्याक त्या लोकांनी तुका आमचे जे टायमार गरज आसा त्या टायमार तूं पावतलो म्हणून आशेन हाडलेले, आयज पासून खंय तांकां येवन मेळोना तो. अशें हे मिनिस्टर आमदार येतात आपल्या स्वार्थासाठी, लोकांसाठी न्हू अशें दिसता म्हाका. आनी आयज ह्या प्रकल्प हांगाच न्हू, हे अशे खुबशे आमच्या गोंया भितर जावंक लागल्या. बारीक पळयताले आमी ह्या कोस्टल बेल्टार इल्ले इल्ले करून कोस्टल बेल्ट काबारूच केलो. आमचे बीच सायड काबार, कसले डिस्को येता आनी कसले कितें येता ते कोणाक खबर. आयज येयल्ल्या दिसा ऑर्डर टॅक्सीवाल्यांक रस्त्यार हाडटात, ते तांकां नाचयतात तशें तशें लोकांक आतां गांव कोस्टल बेल्ट सोंपलो, सिटी सोंपल्यो, आतां गांवांनी पावले, म्हणजे आख्खे गोंयच सोंपयतात. लोकांची तुमकां कांयच पडोंक ना, तुमचेच पडलां. लोकांनी खंय वचपाचें? हे लोक आदी पासून रावून येयल्या ते लोकांनी खंय वचपाचें? कोणाक मेळपाचें? तुमचेच पोट भरतले, तेंच्यांनी कितें करपाचें? तेंची आतां यूथ आहा, भुरगे आहा पळय, ते भुरग्यांनी खंय वचपाचें? तेंचे पोट कोण भरतलो? तांकां जॉब ना, तांकां जर बरो एक कितें करतले कारण आमकां हांगा गोंयकारांक जेन्ना दिले त्यांनी पयलो मुख्यमंत्री जालो तेन्ना आमकां अभिमान नासलो. आनी आतां कशें तेजी जमीन म्हणटा न्हू, तो आयज महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो हो जो सुदीन ढवळीकर जो आसा न्हू, ताका हांव प्रश्न करता की तूं महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष जो चलयता, ह्या आयज जे कसेल्ल्याची जमीन म्हणजे हे जे भाव भयणी हांगा जे आमचे बसलेले आहा तेंची जमिनी जी आसा, जो कसता तेची जमीन आनी जो ज्या घरान जो रावता तेजें घर म्हणून सांगलेलें. आयज आमकां हेंची भाशणां जी आहा, हो राज्यसभेर आमचो गेल्लो सदानंद बाब तानवडे, तुका हांव हे माध्यमांतसून प्रश्न करता, तुमी थंय वयतात ते राज्यसभेन तुमी प्रश्न हे वाचतात, ते हांगा आमचो कॅप्टन विराटो वयता आनी थंयसरूच तो आयच्या गोंय आतां माननीय प्रधानमंत्री ताकाय समजून सांगता तो हे जे गोंयान जे कितें चालू आसा हे सारकें ना म्हणून सांगला. विराटोन सांगलेलें फाटल्या दिसांनी हे जर आतां तुमी हो लोधा प्रोजेक्ट जो म्हणटा न्ही, हो कॉन्क्रीट जंगल, ते कॉन्क्रीट जंगल म्हणटकूच आतां कसेल तेजी जमीन जो आयज आमच्या भावा कडेन उतारो जो आसा न्ही, म्हाका हांव घेतलो, हांव मामलेदारा कडेन वयतलो म्हणजे वयतलो आनी टावन आनी कंट्री प्लॅनिंगाक ताका विचारतलो हो तूं प्रोजेक्ट कसो एप्रूव केलो. ऑनरेबल हायकोर्टाक हांव आतां जे कोण आमचे व्हडले व्हडले हांगा शिकलेले मनीस आसा, व्हडले व्हडले जज गोंयान जे आसा, आतां इनफ इज इनफ जर म्हणटा न्हू, ताका हांव प्रश्न करता, जो हांगालो प्रश्न जो आसा न्हू, हो भिजत कित्याक लागून पडला, हो भिजत कित्याक लागून पडला, हेजेर सुटावो कित्याक लागून जायना. गोंयचे मुख्यमंत्र्याचो हांव निशेध करता, जर टेनंटेड लँड जर आसा ही जी कसता ती जमीन, जर आमी भाऊसाहेब बांदोडकर गोंयचो मुख्यमंत्री पयलो जो सांगता तेजी ही जमीन म्हणून, जर तुमी हे तांकां डायवर्ट करून तुमी हो एप्रुवल कशें दिले हे गोंयच्या लोकांक हेणी मुख्यमंत्र्यान समजोवन सांगूंक जाय. आनी तूं व्हडली व्हडली ताला दिवं नाका. आतां तूं समर सिजन म्हणटा न्ही, तांकां लोकांचे मेल्ले मोड्यावले टाळूचे हे मनीस हे आज जगतात न्ही, ही फेस्टिवलां करतात, हे 8 दिसांनी फेस्टिवल, खंयचे पिंक फेस्टिवल करतले, मागीर काजू फेस्टिवल करतले, आतां समर फेस्टिवल, फाल्यां सकाळी हे थंडेचे फेस्टिवल करतले, थंडी खाता म्हणजे कुडकुडून हेंकां आनी कसले तरी फेस्टिवलां करतले आनी पावस पडना म्हणून. आनी जेन्ना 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 असेंब्ली सेशन जेन्ना चालू आसता तेन्ना हेंकां कसलो हे मारता, हेंकां कुलकुलो खाता मरे. असेंब्ली चालू आसतना तुमी बंद करतात, कित्याक लागून?
हो प्रमोद सावंत जो म्हणटा न्हू आयजू हांव ऑन रिकॉर्ड सांगता कित्याक लागून आमी खंय उलयता आसतना चुकता खंय एका गट धरुया खंय एका भितर घालून व्हरून एका कॉलरी धरून आमच्या घरार तुमी रोखडे पोलीस हाडटात मरे उलयल्यार चुकले जाल्यार आनी तुमी जेन्ना चुकतात हे चोरून खातात मरे तुमी हेच्या पयलीं खंयच्या सरकारांतल्या प्रताप सिंग राणेन केन्ना समर फेस्टिवल केले तेन्ना प्रताप सिंग राणेंक तेन्ना गरमी जायनासली मनोहर पर्रीकाराक केन्ना गरमी जायनासली आनी एकाच एकट्याक समर फेस्टिवल कशें जालें एका समर फेस्टिवल कशें लागता हे आमकां गोंयच्या लोकांक तुमी स्पश्टीकरण दियात लोकांचो पयसो टॅक्स पेयरांचो पयसो जो आसा न्हू असो इबाड करूं नाका आमची हांगा 60 रुपया एकठांय करता आसतना गॅसीचे तुमी 60 रुपया वाडयल्यात मरे ते लोकांक जायना मरे हांगा कित्याक लागून तुमी करता ते एज्युकेशन फ्री दियात मरे हेल्थ फ्री दियात मरे तो बापायचो फात कसो ही फेस्टिवल ते फेस्टिवल करतात हेच्या पयलीं हेच्या बापायन केन्ना फेस्टिवल केल्ली असली कोणाच्या बापायची फेस्टिवल केल्ली रे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हो करप सरकार करप म्हणजे करप आलो हो सरकार केन्ना असो पळोवना तो सरकार जे गव्हर्मेंटाक वयरसून पयशे येतात तांकां ते बारीक लोकांक ओबीसीच्या लोकांक म्हण जावं आनी कोणा लोकांक तेंच्या पर्यंत पावयनात ते परत हात रिटर्न धाडटा पण ते लोकांक तुमी पावयनात जाल्यार तुमी येतात तरी सत्तर कित्याक त्या लोकांक हेल्प करूं शकना जाल्यार तांकां हेल्प करूंक जाय म्हणून लोकांनी तुमकां हेल्प करूंक जाय म्हणून इलेक्ट करून हाडले आनी आयज तुमी तांकां पावनात ते पयशे तुमी परत रिटर्न कित्याक हाडटा तांकां दियात न्हू तांकां भुरग्यांक युथांक वयर काडात तांकां खबर आसा जर ते यूथ वयर चडले तेंचे भुरगे जर धंदो करूंक लागले हे गव्हर्मेंटाक फाल्यां वळखाचें ना म्हणून तांकां लालचीन आनी लालच करून दाखोवन जे सकयल दवरलेले आयज पासून तळमळीत दवरलेले की तांकां वयर सरोंक दिना बारीक पयशे दिता तांकां महिलांक फटयतात तेंचे सिलिंडर हे ते रेटी वाडत गेल्ले आहा पूण बारीक पयशे दिवन तांकां थंयच शिरकयल्या तेंचे कोण जर 10 रुपया येताले 20 रुपया खातात अशी परिस्थिती जाल्ली आहा अशे बाबडे लोक हे त्रास काडून जगतात लोकांक लागून कामाक वयतात आनी कितें करतात आनी घेवन हांगा बसतात थोड्या भुरग्यांची बाबडे म्हाका दिसता महिलांची भुरगीं बाबडे इस्कॉलाक वयतात ती घरा केन्ना येतात केन्ना जेयतात आख्खो दीस भर तर हांगा आले ती भुरगीं कितें खातली हे तरी चिंतात न्हू तेंचे दूख मातशें तरी चिंतात ते लोक आयज आपलो गांव सांबाळपाक लागल्या लागून हांगा बसलेले आहा पूण तुमी येवन तांकां तरी सांगून दिया सांग बाबा आमी तुमचे कितें तरी प्रॉब्लम सॉल्व करता तुमचें जीवन कितें आहा पळय तें आमी सांबाळून घेता तुमच्या भुरग्या बाळांक कितें तरी आपूण सुविधा दिता हे बी उलयनात तुमी म्हणजे मस्ती जाली हाजे ना तर म्हाका हांव सांगूंक सोदता हे पळय प्रकल्प हाडटा जो तो प्रकल्प जाता इतले बेगीन थांबोवचो आमचो टोटल निशेध आहा हेचेर आनी आमी ह्या लोकां कडेन सदांच रावतले कित्याक लोकांक हे त्रास जाल्ले आमकां नाका देव बरें करूं आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय जितले बळे सोडचेना व्हिडिओ जितले बळे सोडचेना आमकां नाका आमकां नाका लोढा प्रजाक आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका गो बॅक लोढा गो बॅक लोढा आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय जितले बळे सोडचेना व्हिडिओ जितले बळे सोडचेना アムカナカアムカナカローラープロジェクトアムカナカアムカナカアムカナカ Go back Loda Go backアムカナカアムカナカ ローラープロジェクトアムカナカ アムカナカアムカナカ Go back Loda Go back आमका जाय आमचो गांव आमका जाय आमचो गांव आमका जाय आमचो गांव आमका जाय आमचो गांव आमका जाय जितले बळे सोडचेना व्हिडिओ जितले बळे सोडचेना 10 मीटर 15 मीटर रस्तो हो जाय पडटा आणि व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट म्हणटकूच एप्रिवल टाउन आणि कंट्री प्लॅनिंग दिना
हे प्रमोद सावंताचे हे जे रस्ते रुंदीकरण करता न्हू हे सगळे जमिनीचे हो वाट लायतलो आणि हे जे आमचे टेनंट जे आसा हांव आयजूच सांगता प्रमोद सावंताक जर टेनंट म्हणून लागला 114 फॉर्माचेर मॅन्युअल फॉर्माचेर आणि आधी पासून जर हे भाव भयणींचे नाव जर तेजे जाणटे पडण्याचे लागला तर ह्या हांव विश्वजीत राणेंक हांगा पासून चॅलेंज करता हांव तुजे धंगा पंचायत वयता तूं हो कसो एप्रुवल करून घेतला तर आमकां गोंयच्या लोकांक दाखय कित्याक लागून आमचे हे जे बारीक पयस जाल्यार तेंची तोंडां बाबड्यांची आयज सादे ज्यो बकऱ्यो ज्यो आसता न्हू तसो मारपाक हाडटा न्हू तशी तेंची परिस्थिती हांगा पळोवंक गेल्यार आमकां दिसता हांव मागता भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा कडेन हांगालो नॉर्थ गोवाचो प्रेसिडंट नॉर्थ गोवाचो BJPचो जो कोण आसा किंवा नॉर्थ गोवाचो आयज निवडून गेलेलो लोकसभेन गेलेलो श्रीपाद भाऊ तुका हांव सांगता तूं हांगा येतलो आनी गोंयच्या लोकांक सांगतलो आमी हांगा चुकले म्हणून तुमी जर चुकता जाल्यार येदे व्हडले जमिनी ज्यो आज 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो हे डेव्हलपमेंट करता आसतना तांकां उदीक खसून हाडटलो रे तूं उदक खसून हाडटलो लायट खसून हाडटलो तूं आयज लोकसंख्या जी आसा न्हू हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांतले मनीस जे आसा न्ही गोंयचे लोक संख्या ही कमी करून भायल्या लोकांची संख्या जास्त करून आमचेर फाल्या दिसांनी थोड्या दिसांनी हे आमचेर बसतले आनी आमकां हो प्रॉब्लेम जातलो ते लोकसंख्या तेंची वाडल्या उपरांत हांगाले सरपंच तेंचे आसतले पंच तेंचे आसतले MLA तेंचो आसतलो मागीर आमी कितें करतले आतां तो सांगता कितें आतां हांव आयकतालो हांव जे काँग्रेसीन राहुल गांधीजी आनी प्रियांका गांधीन ते दिसा ओपोज केलो न्हू महिलाक लागून बील जे नाका म्हटलें कित्याक लागून 547 सीट्स ऑफ मेंबर ऑफ पार्लिमेंट तेतून तेणी सांगले की आमकां 33% आमी एलाव करता म्हणून भितर 33% भितरसून तुमकां घेवपाक तुमचें कितें फुट्टा रे आतां हांकां कितें जाय नरेंद्र मोदीजीक बायलांचो आधार घेवन फाल्यां सकाळी 300 जर सीट येयलो तेंचो आधार घेवन अरे स्पश्टपणे फुडें यो मरे तुका हिम्मत जर आसा 33% 547 मेंबर ऑफ पार्लिमेंटासून तूं महिलांक घे आतां हांगा महिला करात मरे तुमी आतां फाटल्या दिसांनी म्हणटात रे महिलांक आमी फुडाकार घेवपाक जाय महिलांक फुडें काडपाक जाय अवश्य काडपाक जाय आमी ना म्हणिना 547 सिटांसून तुम्ही निवडून घ्या 33% आणि अख्ख्या भारत देशाक दाखवून दियात की आम्ही भारतीय जनता पार्टीचे आणि ते बी EVM मशिनाचेर न्हू बॅलेट पेपराचेर घेवन येयात आतां आमी ह्याच हेचेर उलोवंक करता की ते महिला की कितके दीस तुमी बसयतले प्रमोद सावंताक सोबोंक जाय मरे हांगा बाबडी बसतात ती सकाळी येवन ती सांजची बसून बसता तेंकाय घरा कडेन तेंची भुरगीं आसात तेंचो संवसार तेंकां आसा तुजो एकट्यान आयज म्हाका दिसता हेजो एकट्याचो संवसार आसा कोणाचो मुख्यमंत्र्याचो आणि BJPचे जे कोण आसा न्हू व्हडले व्हडले लिडर त्यांचो संवसार आसा तेंची बायलां केन्ना पळोवंक ना आमी रस्त्यार देंवता आसतना व्हडली जी श्रीमंत व्हडले कोण आहा तेंची रस्त्यार बायलां देवाना आमकां अशेंच स्वतंत्र मेळिल्लें आसा झगडून स्वतंत्र मेळिल्लें आहा हे प्रमोद सावंत सारकें न्ही प्रमोद सावंताक हे आयते मेळिल्लें आसा आयते कोलीत ताका मेळ्ळे आनी तो कितें जमिनीचेर सुसाट करीत चल्लो आसा हे तितलें हांव सांगूंक करता प्रमोद सावंतान बेगीन स्टेप घेवपाची आनी अख्ख्या गोंयकारांक हांव सांगूंक करता आता तुमची गरज आसा गोंयकारांची गोंयकारपण जे आसा न्ही आता तुम्ही दाखोवन दियात ह्या मतदारसंघात श्री शांतादुर्गा देवीच्या तोळा समोर आमी बसलेले आहा सगळे जाण बेगीन आमी सगळ्यांनी एकठांय जावया आनी हेंकां आमी आयज न्याय दिवया आनी टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग जे ऑफिस आसा न्हू तेजेर बेगीन आमी धाव घेवया आनी हो प्रोजेक्ट आमी स्टॉप करून दाखोवया इतलेंच हांव सांगूंक करता देव बरें करूं नमस्कार आमची सगळी महिला भयणी आमची जाणटी नेणटी हांगा स्ट्रायकाक बसलेली आसा की हो मतदारसंघ आमचो गोंयचो लाडको मुख्यमंत्री माननीय प्रमोद सावंतजी हेज्या मतदारसंघात आनी गोंयान जे कितें घडटा आनी गोंयांची गजाली भायले स्टेटीन कळपाक जाय की गोंयचो मुख्यमंत्री हो कसो आसपाक जाय आनी गोंयचो मुख्यमंत्री कशी पानां भायल्या स्टेटीन सांगता हें आमकां कळपाक जाय हांव बारीकशी गजाल हांव फाटल्या 100 वर्सां फाटल्यान वयता हांव कित्याक लागून महिला ही आमची श्रेश्ठ आसता हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याकूच प्रश्न करता हांव महिला नारी शक्ती जी आसा न्हू आमची ही तूं फुडें हाडटा ही बरी गोश्ट आसा हांगाली नारी शक्ती जी बसलेली आसा न्हू आमची की आमकां इतलें सांगपाचें आसा भारतीय जनता पार्टीची संस्कृती अशी आसपाक जाय की आमची नारी 100 वर्सां फाटल्यान एक जर दादलो मनीस घरान जर ना ती महिला घरांसून भायर सरनासली दाराच्या कुशीक किंवा जनेलांसून सांगताली ती हळू पदर घेवन की आमच्या घरांतलो मनीस आमचो ना भायर सरलो आहा तो येयले उपरांत तुमी येयात सांगताले
आयज अशी परिस्थिती जाल्या भारतीय जनता पार्टीची सरकाराची, महिला नारींक ते फुडें काडटा. आमी थंयसर पणजेन पयला धिंगणा घालणारी एक सरकारातली एक महिला, ती येवन माननीय मुख्यमंत्र्याची महिला स्पीकर घेवन गजाली सांगता. आणि अटल बिहारी वाजपेयीची बीजेपीची सरकार तातली एक महिला तेन्ना जर अशी असली, तेन्ना नारी अशी रस्त्यार देवंक नासली. आता आमच्या नारींक आज स्वताची जमिनीचें रक्षण करपाक तांकां आयज हांगा स्ट्रायकाक बसचें पडलें. हांव भितरसून सांगूंक करता, जो कायदो जो असो म्हणटा, जर एक 114 फॉर्माचेर पयलींच्या किंवा फॉर्म 9 फॉर्म 3 जर एका मनशाचेर तेतून एक जर टेनंट म्हणून नांव लागलेलें जर आसा, जाल्यार हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट, हो लोदाचो प्रोजेक्ट कसो पास करून घेतलो. हांव जो TCP मिनिस्टर जो आसा आनी टावन प्लॅनर जो आसा हांगालो बिचोलचो, ताका हांव प्रश्न करता की येदो व्हडलो प्रोजेक्ट तूं सब डिविजन प्लॉटिंग जर करपाक जे दिल्लेलें आसा, खंयच्या आदारार तूं दिल्लेलें आसा हें आमकां कळपाक जाय न्ही. नो डेव्हलपमेंट झोन आहा थंयसर सेटलमेंट झोन ना, एग्रीकल्चर झोन लागलेलो आसा. येदे व्हडले प्रॉपर्टीन तुमी आयज प्रमोद सावंत जो म्हणटा न्हू, दोगूय जाण फाटल्या दिसांनी कचरो आसलो, विश्वजीत राणे ताका कितें म्हणटालो, हो ताका कितें म्हणटालो. आतां तेंच्यांनी दोगांनी एकठांय जावन आयज दोगूय जाण हो 70 मतदारसंघ ते खलास करपाक करता. बार्देस तालुका सोंपयलो न्ही. हांव मुख्यमंत्र्याक सांगूंक करता स्पश्टपणे, आमची महिला जी नारी शक्ती जी आसा न्हू, तांकां आयज तुमी आज घडोवपाचो प्रयत्न करता न्हू, कदापि हे सहन आमचे गोंयकार करून घेवचे ना. हे आतांचे इश्यूज जे व्हडले व्हडले चालू आसा न्ही, हो मिस्टर प्रमोद सावंत आनी भारतीय जनता पार्टीचे सरकारांतले मनीस फाटल्या दिसांनी असोच हांगा भुतानीचो प्रोजेक्ट वास्को चालू आसलो तेन्ना एक कोणाक तरी एक फुडें काडलो, तो बी वेलिंगकराक फुडें काडलो आनी मायंड डायवर्ट केले आनी थंयसरलो प्रोजेक्टाचो तेणी खो घातलो आनी थोड्या दिसांनी तो प्रोजेक्टाक तेंच्यांनी चलन दिलें, तर तुमी चालू करा म्हणून. आतां कितें जालें, हो सेम प्रोजेक्ट हाडलो. हो जो मुख्यमंत्री जो आसा न्हू गोंयचो, हो खरोखरच हो आमचे गोंयचे निसाणटाण करपाक फुडें सरलेले आसा काय बरेपण करपाक फुडें सरलेलो आसा. आमकां येदे व्हडले प्रोजेक्ट 70 मतदारसंघात नासले. फाटल्या दिसांनी आमी 70 मतदारसंघ ह्या बिचोली हे सायडीक पळयत जाल्यार मायनिंगाचे चालू आसले. तो मनोहर पर्रीकर हो पाडो हो मनीस तेंच्यांनी मायनिंग बंद केल्यो आनी आमचे गोंयचे आयज लोकांक जी येणावळ जी आसली हे बंद जाले आनी प्रमोद सावंतान हे नवे चालू केलेले आसा. आयतां आमी जर बिचोलीसून येता आसतना पळयता आसतना बिचोलीचे डेव्हलपमेंट जावपाकूच जाय आनी करपाक जाय. आतां रोडाचे व्हडले व्हडले जर करता न्ही, रोड जे व्हडले व्हडले तो दाखयता न्हू प्रमोद सावंत, हे जे तकले. नितीन चोपडेकर, OBC डिपार्टमेंट गोवा प्रदेश काँग्रेसचे चेअरमॅन आणि माझ्या वांगडा बाकीचे माझे जनरल सेक्रेटरी वायस प्रेसिडेंट आनी आसा. आमी आयज मुद्दम म्हूण आयले आमची OBC टीम घेवन आनी आमच्या OBC टिमीन आमी 19 कम्युनिटीज आहा. भंडारी, मागीर खारी, तेली, मागीर विश्वकर्मा, मागीर तेतूंतले त्या लोकांक आमी एक अपील करपाक येयले आनी आमी आमचो तेंको ह्या जे लोक महिला बसला तांकां दिवपाक कारण पडटा. म्हणजे तेंचेर अन्याय कसो जाता हें स्पश्टपणे दिसता. आमी येतानाच पळयलें की थिंगा खंय तरी आमकां दिसलें की व्हडले डॅम बांदता म्हणून वे थिंगा कन्स्ट्रक्शन चालू आसा जाल्यार आमी म्हणलें डॅम कोणाचो येता, म्हणलें लोदाचो डॅम. अरे बाप रे, जाल्यार ह्या जाग्याचेर डॅम येवपाची गरज आसा. जाल्यार परिस्थिती आमी गांवांतल्यान पळयलें, गांवांतले लोक कमी आसात आनी ह्या प्रोजेक्टान जे बांदताले तितून लोक चड येतले. अरे आयच्या परिस्थितीन आमच्या गोंयकारांक उदक शॉर्टेज आहा. आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर बाकी सारकें ना. तूं वास्को आसल्या शहरान उदक मेळना, सिटी म्हणटा आमी, जाल्यार बांयच्या तळागाळान लोकांक उदक खंय आसा, उदक ना, इलेक्ट्रिसिटी सारकी ना, इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें ना, हावजींग सारकें ना. हिंगा DPR टोटल हेचो तुमी प्रोजेक्टाचो रिपोर्ट तयार केला बाबा, लोकांक दाखयला. स्टेक होल्डरांक एक्चुली कितें तरी प्रोजेक्ट करतना बाकीच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. ह्या लोकांक ह्या गव्हर्मेंटाक मस्ती मारलेली आसा. ह्या बारीक लोकांक ते तुच्छ समजता. हे लोकांक अशे रस्त्यारूच उडयता. हांगाच न्हू, अख्ख्या गोंयभर परिस्थिती अशी जाल्या. लोकांक जो पीस आसता पळय, शांतीकाय आसा न्हू, त्या लोकांची तेंच्यांनी काडून घेतलेली आसा. म्हणजे लोकांक तुमी पळयत जर आपूण कामार वचोन घरा कडेन पीस करतलो जाल्यार तांकां ना, तांकां सुशेगाद पडना. आयज ज्या रस्त्यार बसल्या ही बायलां आनी सगळीं बायलां बसल्या ती OBCची आहा, बारीक समाजाची, मिडल क्लासाची आहा. ST SC समाजाचेर अन्याय जाता, तेंच्या भुरग्यांचेर अन्याय जाता. आमकां एम्प्लॉयमेंट आमकां कांय ना, आमच्या भुरग्यांक बिजनेस करूं शकना आमी, आमच्या भुरग्यांक एज्युकेशनाचे रायट दिवंक सोदना, हे आमकां डिप्रायड करपाक सोदता. जाल्यार ह्या परिस्थितीन इन्वायरमेंटाक कितलो इफेक्ट जातलो, लॉजिस्टीक हेचेर तेंच्यांनी कितें तयार केला, बाबा रोड कशे आसतले. जाल्यार हे लोक जेन्ना येयले, आतां हांगासर लोक गोंयान येवपाक सोदता, कित्याक गोंया एक अशी प्लेस आसलेली की गोंयाक शांतिकाय आसली, गोंयान प्रेम आसली, इन्वायरमेंट बरें आसलें. आयज लोक येवन मुद्दम रावताले, कित्याक गोंयाचे
इन्वायरमेंट बरें दिसता तांकां थंड आसा शांतीक आसा पूण आयज अशी परिस्थिती आसा द टेम्परेचर ऑफ गोयन बिकम वर्स्ट इवन रातची तुका गरमी जावपाक लागला अशें पयलीं केन्ना जायनासलें आतां भायले लोक येवपाक हांगा पितात आतां दिल्ली असल्या बाकीच्या राज्यांत थिंगा पोल्युशन आहा लोकांची प्रॉब्लेम जायत आसा डेकोटी जाता मस्ती जाता म्हणून आतां म्हणटा हांगा येता पूण गोंयची परिस्थिती तेच्याकून वर्स्ट करून उडयता आनी ते तुमी पयला आसतलें आयज खंयच्या रोडाचेर पळयात तुमी एक्सिडेंट जायता महिलांचेर अत्याचार जायता चोरी जायत आसात इलिगल धंदे वाडत चल्ला आनी जर तूं उलोवपाक गेल्यार तुज्या फाटल्यान हें लागता आयज आतां लेटस्ट तुमी पॉलिटिकल सुद्दां सिनारियो पळयलो जाल्यार आम आदमीच्या पार्टीच्या लोकांक तुमी राज्यसभाचे 7 जाणांक तेंच्यांनी कशें सिस्टमॅटीक हें केलें तें हाचें कारण कितें आसतलें की हांकां सत्तेन रावंक जाय हांकां सत्तांतल्यान भायर सरलेले भिलेले आसा की हेंची परिस्थिती बिगड जातली म्हणून आयचे गोंयचो गव्हर्मेंट आसा तो बी कसो चल्ला हेंच्यांनी काँग्रेसीचे पयलीं दा घेतले मागीर आयट घेतले आनी बाकीच्यांक कडेन सत्ता चलयता हेंचे कडेन कापासतात ना BJP गव्हर्मेंट येयला म्हणटा पळय तो ही जुमला पार्टी आयज तुमी ऑल ओवर गोवान तुमी पळयला तुमी सावड्ड्या पळयला आसतलो सावड्ड्या ते प्रोजेक्ट हाडून लोकांक ते रस्त्याचेर हाडले कितले दीस लोकांनी रस्त्यार हाडले सेम चिंबलाचेर लोक आसता रस्त्यार येयले आयज कारापूरचे लोक रस्त्यार आसा वास्कोनूय एक प्रकल्प हाडून सुटा PPPचेर आनी कोणाक दिला म्हटल्यार हिडन एजंटांच्या भितरल्यान हेंचें कितें कसं शिस्ता भितर ते लोकांक कळना म्हणून ज्या परिस्थितीन गोंयची नासाडी लागतली आयची गोंयची शेतां भाटां धरा तुमी दोंगर धर इकले जाता डिजास्टर जाता म्हणजे गोंयची परिस्थिती इतली बॅड जातली गोंयची परिस्थिती म्हाका दिसता गोंयचे लोक दिसचेच ना हेच्या फुडें आयज जर तूं भायर सरत जाल्यार गोंयचे लोक धातो एक जो गोंयचो तुका भाशा उलयता तो मेळटलो तुका आयज गोंयची संस्कृती काबार जातली गोंयचे बरेपण गोंयकारपण हे फिनीश जातले म्हणून हो प्रोजेक्ट असले येता ते येवंक जायना आतां जशें आमच्या बर्डे साहेबान सांगला ही चळवळ ही सगळे आमचे लोक करीत आसा आमचे एक्टिविस्ट आहा आमचे बाकीचे लोक आसा सगळे मेळून म्हणजे गोंयचे लोक आसाय शांतीकाय लोक एक मेळून काम करता गोंयचें लिबरेशन मेळपा खातीर गोंयच्या लोकांनी सगळ्यांनी मेळून काम केलां गोंयच्या मागीर आनी एक संकट येयलें ओपिनियन पोल येयले तेन्ना सगळे गोंयचे लोक एकठांय जाल्यार काम केलें आयज बाकीचे जे कामाचेर दुश्कळपण जाता ज्या कामाचेर अत्याचार जाता ज्या कामाचेर इलिगल घेता ते गोंयचे लोक एकठांय जावन तो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी हाडून दवरलेलो आसा म्हणजे वायट करना आमकां डेवलपमेंट जाय पूण अशें डिजास्टर करून डेवलपमेंट न्हू येवप